हांगासर एक्सिडंट आहा जो नेमको खंयच्या कारणां खातीर जाल्लो आसा? हे पळय आमी प्रत्येक फावटी आमी सरकाराचे निर्देशनान हाडून दिले, स्थानिक आमदाराचे दिला, माननीय मुख्यमंत्री आमचो हांगा येवन पळोवन गेला. पूण हो जो हे आहा पळय रोड हांगा नॅरो जाता, हांगाच्यान जी आमची देवाची भुंडी आहा ती कितलो तेंप आमी सांगले हांगा आमकां ऑप्शन कितें तरी दिया क्रॉसींग, कारण ही सबंद पेडण्याची सीमा आहा. हांगा जर कितेंय जर हें आहा जाल्यार लोक हांगा पान विडो दवरपाक येता, तर आमकां लोकांक हांगा कितेंच दिवंक ना. पूण आयज हे पळय हांगा ल्हान मोठे खूब एक्सिडंट जाल्या, पूण आयज ही जी गाडी मारल्या तितून जी आमची देवाची जी ल्हानशी घुमटी आहा ती टोटल डॅमोलीश जाल्ली आहा. हांव आमच्या आमदारा कडेन मागतां आनी सरकाराक कितें हो नॅशनल हायवे हांगा हेजेर बऱ्यांतले बरें सोल्युशन काडून ह्या प्रत्येक लोकांक जे हे प्रॉब्लेम जाता तो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करचो इतलें हांव म्हणटा. कारण हे जे कामूय केलां पळय तें सामकें निश्चित दर्जाचें आनी हांगा सदांच एक्सिडंट जाता. आयज पर्यंत कोणाचो जीव वचूंक ना हांगा, कारण देवान साल्वार केलें. पूण हेजेर बेगींतल्या बेगीन सरकारान लक्ष दिवन हेजेर सॉल्व करता. तशेंच फ्लायओवरा खातीर सुद्दां फाटल्या दिसांनी हांगासर बोवाळ जातालो की हांगासर जंक्शन आसा, सो 4 रस्ते हांगासर मेळटा एका येवन, तेचेर तुमचें कितें म्हणणें? आमी आमचो केंद्रीय मंत्री सुद्दां हांगा श्रीपाद भाऊ येवन गेलो, आमकां आश्वासन दिलें. एक दीस पेपरारूय येयलें की तेणी नितीन गडकरी बरोबर बोलणी करून की हें हांगा फ्लायओवर हांगा जंय फ्लायओवर जाय थंय फ्लायओवर ना, जंय गांवांचे आमच्या मेन जंक्शन आहा थंय फ्लायओवर ना. फ्लायओवर केला हांगा आमच्या कॉलेजी कडेन आनी जंय लोकांक गरज आसा थंय ते फ्लायओवर ना. तेका लागून आमची मागणी आसली की हें जें आसा तें एक्सटेन्शन करून हो जो फ्लायओवर वयरच्यान जर केलो जाल्यार देवाचे सुद्दां प्रश्न आमचो सोडटलो आसलो, कित्याक देव सकयल उरतलो आसलो, रोड वयल्यान वयतलो आसलो. पूण हें सांगून सुद्दां सरकार आयकना.